उल्हास गावडे हाच्या लागे मागता की तेणे आपले विचार आयच्या ह्या DPL शेअर करचे. DPL सह्याद्री स्पोर्ट्स क्लबान ऑर्गनायज केले. हांव सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता आनी सगळ्यां कडेन मागता की तुमी सगळ्यां खातीर ताळयो मारल्या आसतल्यो पण स्वता खातीर एकदां जोरदार आपल्या खातीर ताळयो मारच्यो. कारण तुम्ही जर हे पयलीं थिंक करूंक ना जाल्यार हो टुर्नामेंटूच जावचें नाशिल्लो. पयलीं थिंक करप आनी मागीर त्या ग्रावंडार तुमी त्या प्रमाणे हाडप, हे सगळें डिसायड करप आनी फुडें व्हरप, हेजे खातीर तुमी स्वता हो टुर्नामेंट सक्सेसफूल करपाक जबाबदार आसा. दुसरी गजाल म्हणजे जेन्ना खेळटना पयल्या खुबशे सिनियर प्लेयर आसात आनी आमच्या मदीं कितलेशे जाणटे आसा. जेन्ना एक घरान जाणटो मनीस आसता तेन्ना फूल घराक सपोर्ट आसता आनी जेन्ना अशे जाणटे मनीस टुर्नामेंटाक येवप म्हळ्यार तुमकां कितलो सपोर्ट आसा. सो जे भुरगे बरे खेळटा हांगासर आनी जे खेळना तेंकाय घेवन तुमकां फुडें वचपाचो खूब चान्स आसा. खुबशे भुरगे बरे खेळटात. म्हाका खबर आसा हांवेनूय अशी एक टीम केली जेन्ना भुरगे अशेच बेश्टे खेळटाले आनी तेज्या नंतर टीम आयज ती गोवा लेवलाचेर खेळटा भायरूय वयता. ही टीम करपाक कांयच न्ही, सगळ्यांनी बसून असो विचार जर करीत आनी आमी तेज्या खातीर जे कितें फायनान्स लागता कितें आसा जर आमी फुडें व्हरोंक ना जाल्यार तेजो कांय फायदो ना. DPL करून सुद्दां जर आमी कांय फायदो ना कारण आमी हांगाच उरतले. आमकां हांगाचे पेक्षा भुरग्यांक वयर पावपाक जाय जाल्यार भायर वयचेच पडटले आनी त्या प्रमाणे तयारी करची पडटली टीम करून. काही टायम वयतलो सक्सेस जावपाक पयलींच गावचें. आमी कंपिटिशन करनाका प्रितेशा वांगडा किंवा आनी कोणा वांगडा, सगळ्यान बरो आपूण खेळटलो, बरो परफॉर्मन्स करतलो ह्या प्रमाणे खेळपाक शिका. दुसऱ्याक कंपिटिशन करनाकात आनी ही टीम फुडें एक वर्सा भितून बरी टीम जातली, तितून काय येना. पण बसून सगळ्यांनी विचार करून ताका फुडें कशें व्हरतले, ताका फंड कशे करतले आमी तयार. तितून कोण आसतलो कोण नासतलो, 4 जाण सुद्दां आसत जाल्यार खूब जाता. फक्त तुमच्या मनात जाय करपाची जिद्द आसल्यार सगळें जातलें. परत म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल थँक्स. देव बरें करूं.